मोगाच्या भाव भिंडो, आयचो आमचो विशय तूं कोण तो वळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये. तूं कोण तो वळखून घे. लर्न हू यू आर. नो युअर सेल्फ आमी म्हणटा. एंड लिव अकॉर्डिंग टू युअर आयडेंटिटी. तुजे अस्मिताये प्रमाणे जिये. भाव भिंडो, तूं कोण हो प्रस्न जायतीं जाणां आमी एकामेकाक कोत्ता. दुसऱ्यांनी घोडे जायते पावटी तूं कोण गाय म्हूण आमचे लागीं विचारलां. आमी जायते पावटी दुसऱ्या लागीं तूं कोण गाय म्हूण विचारतात. आनी त्या मनशाची अस्मिताय, आयडेंटिटी, वळख आमी घेवंक सोदतात. आयचो विशय आमकांय प्रस्न कोत्ता, तुमी कोण, आमी कोण गाय. भाव भिंडो, हांव कोण तो देव बरो जाणा आनी हांवूच बरो जाणा. आमी जोण एकलो कोण तो फकत आमचो देव बरो जाणा आनी हांवूच बरो जाणा. दुसऱ्यांक आमची वळख आसा, पूण दुसऱ्याक वळख आसा ती कसली गाय. दुसरो आमकां कसो वळखता गाय. पयले सुवातेर दुसरो आमकां वळखता आमची फामील पळोवन, आमचे फॅमिली बॅकग्रावंड ना तर वो आमचे लागीं कितें आसा तें पळोवन आमकां वळखता. हो संवसार तसो. आमची फामील पळयता, आमकां वळखता. वो आमचे लागीं कितें आसा तें पळोवन आमकां वळखता. देखून जायत्यांच्या आमच्या फामिलींक आमकां नांवां आसात आनी त्या फामिलींच्या नांवां प्रमाणे आमकां जायत्यांक वळखतात. गोंयांत आमकां जायत्यांक वळखतात. आमी आयज जायतीं कोंगुटकारां, कालांगुटकारां आसात. आमची रोमार आयज आमकां जायत्या जाणांक वळखतात. कोणागेर वळखतात ताल्ल्यांगेर म्हूण, कोणागेर वळखतात जनवरांगेर म्हूण, मागीर कोणागेर वळखतात बोडक्यांगेर म्हूण, कोणागेर वळखतात पांकल्यांगेर म्हूण. कोणें काल सांगलें कोणागेर वळखतात थंय तांकां गिदांगेर म्हणटात. थंय गिदांगेर आतां कसलें गीत वालचर म्हूण कोण जाणा. मागीर कोणाक वळखतात तांच्या फॅमिलीच्या आल्कुंज सरनेमा प्रमाणे आल्फोन्सागेर म्हूण, कोणागेर वळखतात कोस्तांगेर म्हूण, कोणाक वळखतात ब्रागांजागेर म्हूण. अशें संवसार आमकां आमच्या फॅमिलीच्या बॅकग्रावंडा प्रमाणे वळखता. पूण आमी कोण गाय. आमी खरेपणी तर कोण ती जाणां आसलीं जाल्यार आमकां केन्नाच कोण दुसरीं नांवां घालचो नासलो. आमी खरेपणी कोण तर ती जाणां आसलीं आमी ह्या संवसारान कोण कोणाक भिवचो नासलो. आमी ह्या संवसारांत कोणाक पांय पडचे नासलीत, भियेवचे नासलीत. आमी तर खरेपणी कोण ती जाणां आसलीं कोण पातकान पडचो नासलो, पातक करूंक सोदचो नासलो. आमी खरेपणी कोण तर ती जाणां आसलीं आमी फामिलींत आनी आमच्या शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें सगलीं एकवटान जियेतलीं आसलीं. कोणूच राग, क्रोध, दुस्मानकाय, नोसाय, वायट, आस हें सगलें घेवन जियेवचो नासलो. पूण जियेतात आमी कित्याक आमी स्वताक जायते फावटी आमी कोण ती आमी नकळो. वी डू नॉट नो हू वी रियली आर. भाव भिंडो, पवित्र पुस्तकांत भाग्यवंत जोवाचे पयले चिटींत 3ऱ्या वेस्वरान हाचो आमकां जबाब मेळटा. आमी कोण. देव स्वता आमकां जबाब दिता आमी कोण ती. आनी आमी कोण ती तर आमी जाणाव. आमी सगलीं ह्या संवसारान बरीं जियेतलीं, शांतीन सवस्कायेन जियेतलीं, कुरपेन जियेतलीं. कोणाची केस्तांवां, झगडीं, झुजां कांयच आसची नात. सगलें आमचें बरें चलतलें. कोण गाय आमी. भाग्यवंत जोवान आपले चिटींत सांगता 3ऱ्या वेस्वरान. बरे भाशेन आयकात आयज आनी सदांच मनान दवरात. आमी कोण. तो म्हणटा, पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. खुद बाप आमकां म्हणटा, खुद देव बाप आमकां म्हणटा. बरे भाशेन आयकात, तुमी म्हजीं भुरगीं. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. देवाचीं भुरगीं जाल्यार ह्या संवसारान आमी कोणाक भिवंक जाय. देवा परस व्हडलो आनीक कोण आहा गाय. देवा परस व्हडले मंत्री आमदार गाय. देवा परस व्हडले दादागिरी कोत्तात ते गुंडा गाय. देवा परस व्हडलो आमचो शेजारी गाय. आमकां त्रास कोत्तात ते गाय. आमकां रडयतात ते गाय. आमकां वायट उतरां उलयतात ते गाय. देवा व्हडलो देंवचार गाय ना.
देव एकलोच व्हडलो, ताच्या व्हडांनी आनी कोण ना. आनी ताच्या बरोबर आमी ताची भुरगीं देवा बरोबर. आमी देवाची भुरगीं. देखून आमी ह्या संवसारांत देवाची भुरगीं ही आमची अस्मिताय. देखून ह्या संवसारांत आमी कोणाक भियेवपाची गरज ना. भियेवपाची गरज ना. कोणूय कितें सांगो तेंगे आयकना काय, मुगे आयकाय. आम कोणा भियेवपाची गरज ना. तेंका घोडी आत कळ्ळें आसतलें, आम केन्ना कळ्ळलें. आमच्या देवान पवित्र पुस्तकान बरोवन दवरलां, तुमी म्हजीं भुरगीं, म्हज्या वन व्हडलो आनी कोण ना. देखून कोणाक भियेनाका त्या संवसारांत. कोरात एकूच बरें जिवीत जियेयात. पुरो म्हजीं भुरगीं कशीं म्हाका जाय तशें म्हज्या कांक्यान जियेयात. पाव भयणो, हें सगलीं जाणां आमी मनान दवरात. आमी सगलीं देवा गेलीं. आमी सगलीं देवा गेलीं. आयज पवित्र सभा 2 व्हड भाग्यवंताचें समर्पण कोत्ता. आनी हे व्हड भाग्यवंत कोण काय? भाग्यवंत बाजील आनी भाग्यवंत ग्रेगोर. आनी हे भाग्यवंताचें खाशेलपण म्हळ्यार कितें काय? हे भाग्यवंताचें खाशेलपण म्हळ्यार तांचे ते दोगोय एकामेकाचे गोट इश्ट. आनी हे दोगोय तांचे व्हड खाशेलपण दुसरें म्हळ्यार तांचे दोगांयच्यो आख्ख्यो फामिली साथ. तांची माय पाय साथ, बाबा भयणाय साथ, तांचे सोयरीं दायरीं सातां. आनी तांचे वरवीं जायते साथ जाले, जायते साथ पवित्र सभेक फावो जाले. ही तांची आयडेंटिटी. आनी तांचे फामिलीकूय म्हणटाली सातांची फामील, फॅमिली ऑफ सेंट्स. आमचे फामिलीक कितें म्हणटा काय? सातांची फामील काय ताल्ल्यांची फामील, बोमिलांची फामील, बोडक्यांची फामील, जनवरांची फामील, गिदांची फामील म्हणटात काय? आमचे फामिलीक कोणाची फामील म्हणटात काय? आमी आमचे फामिलीक नांव पडलां म्हूण तांणी दवरून गेलां म्हूण शिणचें न्हू. आमचेर आसा आमचे फामिलीक कसलें नांव आमी दितलें? देवाची फामील म्हूण, सातां भक्तांची फामील म्हूण, ओ वायटाची फामील म्हूण. भाव भयणो, आमकां दुसरी वळखोंक जाय फकत एकूच नांवान, ई देवाची. आमी देवाली हें मनान दवरात सदांच. आमी देवाली. देवाली हें मनान दवरल्यार कसलेंच वायट आमकां लागचें ना आनी आमी करचें ना. दुसरें भाव भयणो, आमकां जायतीं भावा भयणां, आमची दुसरीं भावा भयणां आमकां वळखतात आमच्या उतरांक लागून. आमी उलयतात ताचे वरवीं, आमी दुसऱ्याक सांगतात ते वरवीं आमकां दुसरीं वळखतात. आमची CV आमी म्हणटा, हांव करिकुलम वीते. दुसऱ्यांक आमी सांगता, हांव बरोवन दिता, हांव ओ मनीस. हें म्हज्या जिवितान आसा. आमी उलयता. आमचे उलोवपा वरवीं दुसरीं आमकां रोखडींच वळखतात. आनी दोतोर, सायकॅट्रिस्ट कावन्सिलर्स आसात ते अशें म्हणटात, यू स्पीक एंड आय वील टेल यू हू यू आर, and I will tell you what are your problems, and I will tell you what are your needs. तूं फकत उलयत राव. मागीर हांव तुका सांगता तूं कोण तो. मागीर हांव तुका सांगता तुजे प्रॉब्लेमां कितें ती. मागीर हांव तुका सांगता तुजी गरज कितें ती. तूं फकत उलय. आमच्या उलोवपा वरवीं दुसरीं आमकां पारकितात. कोणाकूय पारकूंक जाय जाल्यार ओगी बरी वचोन आयकात. आयकतरी कळटा हो मनीस कितें आनी कसलो तो. देखून भावा भयणो, आमच्या उलोवपा वयल्यान दुसरो आमकां पारकिता तेन्ना आमी बरें उलयतलीं मनशां जावंक जाय. देखून म्हणलेलें आसा, साकोर फकत जिबेरूच आसूं दी. बरे भशेन आयकात. साकोर फकत जिबेरूच आसूं दी, पोटांक पावूंक दिनाकात, डायबिटीज जातली. आनी फाटल्यान भायरूय पडोंक दिनाकात, वेस्ट जातली. साकोर फकत जिबेर दवरात. आमी ती जिबेर दवरिनात. जिबेर हालोली साकर पोटान गिळटात, देखून डायबिटीज जाता, भायर उडयतात, देखून वेस्ट जाता. साकर जिबेर दवर, सगल्या कडेन बरें उलय. दुसरो तुका बरो म्हणटलो, पूण आमचे जिबेर तशें जायना. सादां भक्तांक पळयात, जांचे जिबेर फकत साकर आसली ते सांत जाले, तांची जीब कुसोंक ना. तांची जीब आजूच आसा भाग्यवंतांची जीब. आमची जीब कितें जातली काय कोण जाणा. जिबेर साकर दवरया. लेट अस स्पीक स्वीट थिंग्स. संवसार उगडास दवरतलो, आमची वळख बरी आसतली. तिसरें भाव भयणो, जायतीं जाणां आमकां वळखतात. दुसरो आमकां वळखता आमच्यो करण्यो पळोवन. आवर बिहेवियर, आवर एक्शन्स, आमच्यो करण्यो पळोवन. देखून म्हणलेलें आसा इंग्लीश भाशेन, एक्शन्स स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स. तुजी करणी तुज्या उतरां परस सुबेज उलयता. देखून बरें करतल्याक संवसार महान म्हणटा, व्हड म्हणटा.
भाग्यवंत म्हणटा ओमोर म्हणटा आनी तसल्या मनशाक ओमोर दवरतात. आमच्यो कुरण्यो बऱ्यो जावं दी. आमच्या कुरण्या वरवीं दुसरो आमकां वळखता हें आमी मनान धरुया. सांत भोक्त उदी करून आयज ताच्या पांयाशी आमी आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर चड उलोवंक ना, पूण जायत्यो बऱ्यो कुरण्यो केल्यो. ह्या बऱ्या कुरण्याक लागून इतलो लोक गोंयां येता, इतलो लोक ताच्या घरा स्पेनांत वेता, इतलो लोक ताका बुजूंक ताका मान दिवंक येता, ताच्या पांयाशी बसता, ताचें दर्शन करता, कित्याक ताच्यो कुरण्यो बऱ्यो जाल्यो. आमकां कितलो लोक विजीट करता काय? आमकां कितलो लोक आमच्या फुड्यान येता काय आमच्यो कुरण्यो पळोवंक? भाव भयणींनो, ह्या सांतांची आमी देख घेवंक जाय. तांच्यो परबो फेस्तां रोमारी उमो घेतलो आनी तांकां येवन पळयलें म्हूण जायना. तातूंत सोंपना. आमचें सोंपता देखून आमचें क्रिस्तांव जिवीत फुडें वचना जायते फावटी. देखून भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता याज्ञीक आनी लेवीत जांकां धाडलेल्या वडिलांनी ते जुवांवाशी येतात आनी ताची अस्मिताय विचारतात. तूं कोण? अरे जुवांव, तूं कोण? तूं कोण? आनी ते जुवांवा लागीं विचारतात तेन्ना जुवांव पयलीं ओगोच आसलो. ते ताचे लागीं विचारतात. विचारीत ताका ते वळखतात, ते सांगतात. ते आनी लोक जुवांवाक हे भाशेन वळखतालो. ताचे भाग्यवंत फामिलीक पळयतालो आनी होय भाग्यवंत हें चिंत्तालो. तोय भाग्यवंत म्हूण चिंत्तालो. कित्याक ताची आवय बापूय भाग्यवंत. जाकारियास एलिझाबेथ भाग्यवंत ताची आवय बापूय. ताची आवय बापूय देव मंदिरांत येवपी, देव मंदिरांत रावपी, देवाक बुजपी भाग्यवंत मनशां. ताच्या आवय बापायक पळोवन होय भुरगो ताचो भाग्यवंत काय म्हणटाली. ताका ताचें आयकतालीं, ताची पवित्र आनी बरी खबर आयकतालीं आनी तें बरें आयकतात. ताचे वरवीं ताची जीब बरी आसा ती पळोवन होय बरो मनीस, होय बरो उलयता हें म्हणटालीं. ताका ताच्यो महान कुरण्यो पळयतालीं आनी होय व्हड प्रवादी, महान आनी बरो मनीस अशें ताचे विशीं म्हणटालीं. जुवां विशीं लोक हें उलयतालो. आयज तुजे आनी म्हजे लागीं म्हजे विशीं लोक कितें उलयता काय? लोकांचें सोड, हांवूच म्हाका कितें म्हणटा काय? हांव कोण काय? भाव भयणींनो, तुजी आनी म्हजें कितें काय? आमी कितें करुया आयज? पयले सुवातेर आमी देवाचीं भुरगीं, आमी देवा गेलीं हें मनान दवरुया. देखून देवा गेलीं कशीं ह्या संवसारांत जियोया आनी देवा गेलीं कशींच देवाक मानता, देवान सांगलां आनी देवाक जाय ते भाशेन जियोया. देव खुशाल जातलो, सांत भोक्त खुशाल जातले, आमी तांचे भाशेन जातलीं, आमी तांचे भाशेन जातलीं. आमकां पळयतल्यांनी आमकां म्हणूंक जाय ही तीं देवालीं, ही तीं देवा गेलीं. दुसरें, आमचीं उतरां आयकतल्यांनी म्हणूंक जाय तीं देवालीं, तीं भाग्यवंतां. देखून ह्या संवसारांत जियेतना बरें उलोवया, बरें उलोवया. बरें उलयता तें सदांच कानान घासतलें उरतलें. वायट उलयता तें काबार जातलें, कोण उगडास धरूंक सोदचो ना. आनी तिसरें, आमच्यो कुरण्यो पळयतल्यांनी म्हणूंक जाय, आमी बरें करतात आनी पळयतल्यांनी म्हणूंक जाय ही देवालीं, ही भाग्यवंतां. असलें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय. आमी भाग्यवंत फ्रांसिसाक आयज मान दिवंक हांगासर आयल्यात. धांवून परतून आमी येता आनी 3 दिसांनी एक्सपोजिशन सोंपतलें. तरी पूण दर वर्साक परबेक तरी नोयेनाक तरी आमी हांगासर येतना तो आमकां म्हणटलो हांव देवालो, तुमी कोणालीं?